4 फातोडेचेर परत एक लँडस्लायड जालो आनी आमी आतां हॉटेल नेबरागेर रावता। आतां गेल्ले 1 म्हयनो जाय केलो, ऑलमोस्ट 21स्टार ही घटना घडलेली। एक आमची काकी मेली थंय चिड्डोन आनी 1 म्हयनो जालो अजून तेणी कोणीच कांय एक्शन घेवना। आमच्या चेअरपर्सनान आमच्या MLAन सगळ्यांनी तांकां रिपोर्ट सगळे धाडले। आतां आमी इतलो तेंप आतां आमी रावतली खंय, कांयच तें हें ना। ते म्हणटा येवन फाटीं दिसा एक तरणाट्याचो कोण मनीस आयिल्लो, ते म्हणपाक तुमी घर स्टार्ट केलें। हांवें म्हटलें कशें करतली, तुमी वयर कांय एक्शनूच घेयना जाल्यार आमी घर कशें तरी स्टार्ट करतली। हांव मागता की गव्हर्मेंटा कडेन तेणें बेगीचे बेगीन हितून आमकां हें सगळें हॉल काय रिटर्निंग हॉल जावं नेट कितें तें घालून दिवचें आनी आमकां आमच्या घरान रावपाक एटलीस्ट हें करचें। कित्याक थंय आमकां कांयच हें ना सुविधा। एक रुमान आमी 6-7 जाणां रावता। म्हाज्या भुरग्यांक हांवें व्हरून आवयगेर दवरल्या, मम्मीगेर दवरल्या, ल्हान आसा खंय दवरतले। थंय सगळें गटर सगळें खळी सगळें आसा आनी कांय ना। हांव बेगीचे बेगीन मागता की गव्हर्मेंटान हें बेगीन कितें तें एक्शन घेवन आमकां हेल्प करचो। नांव कितें म्हणटा तुमचें? आतां आमचें एकूच सांगपाचें, आतां म्हयनो आपायलो आतां, फाल्यां म्हळ्यार 1 म्हयनो जाता आतां। आमचें आतां पेपर वर्क करून आतां म्हयनो जावपा आयलो। आतां इन्सिडंट जायत आहा। आतां फॅमिली सगळी काडून आमी सेपरेट दवरलेल्या, शेजाऱ्याक दवरल्या, आमची फॅमिली कोणाक हेल्प केल्या एकामेकाक। आनी आयज WID आनी PWD कितें सांगता, तांकां टॅक्निकली तांकां कोणूच ना आतां। आतां गव्हर्मेंटाक टॅक्निकली काम करपाक तर हांगा मनीस ना आनी आमी मुखार वचून कोणा कडेन रडपाचें आं? आतां तुमी आतां प्रेसा कडेन आमी इतलें मागता, जाता तितलें गव्हर्मेंटाक दाखोवन दिया कित्याक हें आमकां इतलें इन्सिडेंट मुखार जावचें न्हू। आनी आमगे एक मनीस मरोन गेल्लो आहा, ते गेले ते घरा सुद्दां आमकां भायर दीस करूंक मेळना सारकें। आतां तुमी चिंता आनी कितें करपाचें, कोणा म्हूण ब्लेम करपाचें? गव्हर्मेंटाक PWD पळोवन येयले तेवूय रिफ्यूज आहा, आमचे कडेन जावपाना म्हणटा। WID पळोवन गेले तेवूय आतां म्हणटा 2 दिसां काडटा म्हूण सांगलां आमकां तेणें। 2 दिसां आतां फाल्यां म्हयनो जाता। एक्चुअली 1 म्हयन्या पयलीं हांगा इन्सिडंट जाल्लो। एक आमच्या वाड्या वयली म्हाज्या फ्रेंडाची आवय एक्सपायर्ड जाल्ली फातर पडोन। सांगपाक वायट दिसता की 1 म्हयनो जालो आजून थंय कोण आमचो म्हटल्यार गव्हर्मेंट आमचो कोण कलेक्टर आसूं, डेप्युटी कलेक्टर आसूं, मामलेदार आसूं, हांव सगळ्यांक रिस्पॉन्सिबल करता की हेंच्यांनी फुडें येवन हें काम करपाक जाय। आमी फॉलोअप करीत आसा। MLAन 10 दीस पयलीं मिटींग घेतलेली आसता। 4य डिपार्टमेंट PWDचे म्हाजें न्हू तुजें न्हू करता, पूण काम हें कोणी करपाचें? हांव विचारूंक सोदता गव्हर्मेंटाक हें काम कोणी करपाचें? PWD हांव न्हू म्हणटा, तूं न्हू म्हणटा। हांव कलेक्टराक रिक्वेस्ट करता की तेणी आयच्या आयज कोण तो रिस्पॉन्सिबल डिपार्टमेंटाक काम दिवचें आनी बेगीनच्या बेगीन काम स्टार्ट करचें। 4 सकाळीं आयज परत इन्सिडंट जाला। इवन कितें जालें जाल्यार हांव रिस्पॉन्सिबल गव्हर्मेंटाक करतलो आनी कलेक्टर